नमस्कार. आयच्या ब्रेकवरात तुमकां सगळ्यांक येवकार. किती जालें ब्रेकाक टी ब्रेकाक वच्चे पयलीं तें तुमी पळयलां. कॉन्ट्रोवर्शियल म्युनिसिपालिटी अमेंडमेंट विधेयक पास जालें जंय जे मडगांव म्युनिसिपालिटी भितर सत्ता हातांत येवपाक अपयशी ठरतकीर दिगंबर कामत बीजेपी वतकीर जी ऑर्डिनन्स हाडिल्ली की सिक्रेट बॅलट काडून शो ऑफ हँड्स केल्ले, त्या ऑर्डिनन्साचें विधेयक आज असेंब्लीक आयिल्लें. ताजेर बोवाळ जायत. हे तुगेली प्रोसिडींग्स तुमी पळयली. आणि आज खुबशे इश्यूज आहात. PWD जॉब स्कॅमा वयल्यान सुरवात जाल्ली सकाळ. आमचे बरोबर आमचे द गोवन एवरीडेचे एडिटर जॉयल आफांचो आसात. गोवन वार्ताचे आमचे एडिटर पांडुरंग गांवकर आसात. हांव सुरवात ह्याच विधेयका वयल्यान करता. जॉयल, सो कॉन्ट्रोवर्शियल बील and I think opposition pressed a lot so that it goes to the select committee, but ruling was quite adamant. How are you looking at the passing of this bill? Pramod, last time you know that there was a huge controversy against this, where the normal trend was a secret ballot, and then suddenly they decided that it should be a show of hand, not secret ballot. So basically, here it's a clear move from the BJP side to get their numbers very clear, because in a show of hands you cannot cross vote. Cross voting is not possible. In a secret ballot, I mean, you can do that. So basically they have done away with that, and they have seen that okay, fine, there is a easy passage for them. So starting from Margaon, I think it sets a little bad precedent in terms of elections at the municipality level for the chairman's post. Chairperson's post. So having said that, now from here on, now we will have a secret ballot in terms of a show of hands in terms of in place of a secret ballot. पांडुरंग, विधेयकाच फाटलो उद्देश, कारण जनरली ऑब्जेक्टिव्स असतात. हो जर ऑब्जेक्टिव्ह पळयलो जाल्यार सरकारान तातूंत म्हणिल्लें की इट बिकम्स अ फ्युटायल एक्सरसायज सिक्रेट बॅलट एंड लीव स्कोप फॉर अशें मॅनिपुलेशन. आनीक तुगेले कावन्सिलराक तुगेले मॅनिपुलेट करपा जाता, इंड्यूस करपा जाता, अशी बी ऑब्जेक्टिव्स त्या बिला भितर घाल्यात, त्या खातीर हाडटा म्हणून. सो हाव डू यू लुक एट दीस? प्रमोद, तशें मराठीन एक म्हण आसा खंय, ज्याच्या हाती ससा तो पारधी. सो हेंच्याकडे सत्ता आसा म्हणून हे जाय तशें करतात. हेंची हिस्ट्री आसा. म्हणजे तूं सरपंचाची निवड आसत किंवा म्युनिसिपालिटीची निवड आसत, आपणाक जाय तेन्ना टर्म्स बदलप, जाय तेन्ना कंडिशन्स बदलप, हे तांचे ही दोनूय कडेन काँग्रेसचा म्हूण किंवा BJP म्हूण जे कोण सत्तेत येता पळय ते आपल्या मनशांक सत्तेर हाडपा खातीर सगळे तरेची गुड्डूळ आसा करतात. मडगांवच्या बाबतींत तेच जाला. सो म्हाका हितून नवें अशें कांय दिसना. ते अपेक्षीत एक्सपेक्टेड आशिल्लें ते गव्हर्मेंटा कडल्यान. कितें तरी करून ते आपणाक सत्ता मेळोवपाक जाय जाल्यार हे उपाय करतले तेणी. ज्याच्या हाती ससा म्हणजे परस ज्याच्या हाती सत्ता अशें म्हणचे पडटा. हय, तो पारधी, बरोबर, सामकें अशें म्हणचे पडटलें, कारण ते शिकार करत आहात. हय, हांगा तुगेली एक शिकारात म्हाका दिसता ह्या विधेयकाच्या माध्यमांतल्यान जाल्या. सो ज्याच्या हाती सत्ता तो पारधी अशें म्हाका दिसता. आमकां ती अमेंडमेंट आमकां करची पडटली, आमकां म्हण चेंज करची पडटली. दुसरो विशय जॉयल आज सकाळचो जालो, सुरवाताचेर बोवाळी जालो, तो म्हळ्यार PWD रिक्रुटमेंट स्कॅमाचो. आतां हे स्कॅम जनरली आमी केन्ना म्हणटात, जेन्ना कितें तरी एक एविडन्स आसता तेन्ना म्हणटात. पण सद्या परिस्थिती अशी आहा की हे स्कॅम हे तांच्या मंत्र्यानच म्हणिल्लें इलेक्शना पयलीं, ताजे उपरांत विजिलन्स डिपार्टमेंटान म्हळें, आनी आज ताजेर विधानसभेक बोवाळ जालो. चर्चा आयकली जॉयल. वॉट आर युअर बिगेस्ट टेकअवेज, आनी ज्या कन्क्लुजनाचेर ही चर्चा पावली, आर यू सॅटिस्फायड विथ दॅट? Completely not satisfied with the way it ended, but because the demand was to institute a House committee to probe it further. कांय गजाली आसा की तितून भितर हें जावंक ना, but a good part is the first issue which really put the government on the mat. Vijay, it's full credit to Vijay to actually get it going, and to get out all the details of right from the chronology. He narrated exactly from 2021 what happened and how it started off. So having said that, there was no clear answers from the treasury benches. If you see, most of the time they were getting into a defense which was not justified. Number one, now if this job, the simple question which he was asking was whether there is a scam or no. Your own minister colleagues have admitted on record that there is a scam. The vigilance has put the entire process on hold. There is a probe instituted by the government itself. So there is no hesitation. There is something wrong in that. तितले म्हणसर एक
डायरेक्ट एडमिशन करूंक ना, पूण इट्स अ ह्यूज एम्बेरसमेंट फॉर द गव्हर्मेंट दॅट इट इज कम आउट इन द ओपन लायक दिस. नो, इट्स अ व्हेरी फनी थिंग की स्कॅम ही गजाल सामकी आता अशी मोर ऑर लेस एस्टॅब्लिश जाल्या. बट स्कॅम कोणी केला हे प्रूव करपाक कोण पळयना. कोण पळयना. आनी परत कशी हे जॉब्स रिवायव करून परत एक्झाम कशी घेवप, परत रिक्रुटमेंट कशी घेवप, एंटायर फोकस इज ऑन दॅट. Now what happens is that brings us to a very important question is where is our staff selection commission? आता तुम्ही म्हणटले आता सगळे जॉब्स आता स्टाफ सिलेक्शन कमिशनांतल्यान वयतले म्हणून. Now what happens even if you want to revive these jobs? Why are you not committing that they will go under through staff selection commission or GSPC? परतून तोच सिस्टम गेल्यार तशेंच परतून जातले काय अशें एक क्वेश्चन उरता. आनीक entire exercise is clouded again in a controversy. So you know, why is the government not coming out of this controversy and starting afresh? हय पांढरक तुका दिसता कारण दोन मुद्दे आहेत. एक स्कॅम जाला हे मोरलेस पक्षाच्या भितरल्यानय एग्रीमेंट जाला, कॅबिनेटाच्या भितरल्यानय आरोप जाल्यात. आरोप म्हणचे परस सरळ अमक्या कडच्यान पयशे घेतले, 70 कोटीचे स्कॅम इतल्याचेर प्रकरण पावलां. विजिलन्सान रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स केल्या. विजिलन्सान सांगला की प्रोसेसा भितर प्रचंड डिस्क्रिपन्सीज आसात, परत करचो प्रोसेस, हे सगळें जालां. पण दोन मुद्दे, द एंटायर डिस्कशन जे चल्लां की ओके परत रिक्रुटमेंट ही कशी करया ट्रान्सपरंट पद्दतीन, हाजेर चर्चा. बट स्कॅम जाले, त्या स्कॅमाक जबाबदार कोण, तातूंत भितर कोण घुसपल्ले, ते कितें जालें, हाजेर सध्या चर्चा करपाची कोणाचीच तयारी ना. प्रमोद, आमी जर स्कॅम जाले अशें जर तुज्या म्हणजे तुजो टॉप चॅनल गोंयांतलो जर अशें म्हटलें आनी लोकांनी जर आयकलें लोक आमकां हसतले. कारण आमी हिस्ट्री पळयल्या हेंची जाल्यार स्कॅम जायना, अटेम्प्ट टू स्कॅम आसता. जितके लोक हेंच्या कडेन येतात तेंच्यांनी घोटाळो करपाचो प्रयत्न केल्लो पूण तो जावं ना, अशा पद्दतीन ते क्लीन करून मागीर तांकां ते पार्टीनी घेतात. सो ही हेंची एक ट्रेडिशन आसा. हो जालो पयलो विशय. दुसरो विशय, विजिलन्सान जितके म्हाका खबर आसा, पयलीं जेन्ना विजिलन्सान फायल मूव केल्ली ते विजिलन्स सांगूच शकना कोणाक की तूं बाबा परत एक्झाम घे बी म्हणून परमिशन दिवं शकना. ते काम विजिलन्साचेर न्ही. सो विजिलन्सान सांगलेलें की तुमचेर प्रोसेस डिपेंड आसा, इट्स डिपेंड ऑन PWD. पयल्या मूव जाली जेन्ना फायल डिपेंड ऑन PWD कितें तें करपाचें म्हणून. सो मागीर आनी जेन्ना सीएमआय म्हाका याद आसा, सीएमआय तेन्ना म्हटलें की स्क्रॅप करून प्रोसेस अगेन करचो म्हणून, तो परत प्रोसेस करचो म्हणून. पूण तें जावं ना. आतां परत जेन्ना निलेश काब्रालान जेन्ना फायल मूव केल्या, प्रपोजल मूव केल्लें की तांकां ओल्ड जे कॅन्डिडेट आशिल्ले तांकांच चान्स दिवपाक जाय रिक्रुटमेंटाक अशें सरकाराक दिसता. वेरेज ती एग्जाम जाल्या उपरांत आतां मेरेन नवीन कॅन्डिडेट पास आउट जावन भायर येयल्ले आहा तांकां चान्स मेळपाक जाय एक्चुली. पूण सरकाराचें म्हणणें आसा की ज्या लोकांनी पयलो एप्लाय केल्लो तांकांच मेळपाक जाय. त्या खातीर म्हाका दिसता तो जायरातच केल्ली पयली 21 केन्ना तरी ती जायरात आयिल्ली, 22 ते सगळे मॅटर जाल्ले. सो तांकां जर चान्स दितलो पयलींच्या लोकांक जाल्यार तीच एडवर्टायजमेंट ग्रांटेड धरून तेच एडवर्टायजमेंटान फ्रेश एप्लिकेशन मागोवची पडटली किंवा जी एप्लिकेशन आयल्या तेंची एक्झाम परत घेवची पडटली. म्हणटकच स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जें आसा तें कितें म्हणटा, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हे 8 जानेवारी 2022च्या उपरांत ज्यो कितें जायराती येतल्यो पळय त्यो येवपाक जायना, त्यो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक वयतल्यो. तेच्या पयलीं जे एडवर्टायजमेंट येयल्ले आसात तेजी सगळी एक्झाम जी आसा ती आतां जी जाता हेच्या खात्या निहाय जाता, ती खात्याचे घेतात ती तशी जातली म्हणून. सो ती स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान जावं शकना जर सरकाराक पयलींच्या जायराती प्रमाण पयलींच्याच कॅन्डिडेटाक चान्स दिवपाक जाय जाल्यार. सो म्हाका दिसता निलेश काब्राल हो क्लियर आसा ह्या विशयाचेर की ताका पयलींच्या कॅन्डिडेटाकूच चान्स दिवपाक जाय, नवे कॅन्डिडेट भितर येवपाक जायना अशें सरकाराक दिसता आसतलें. स्कॅमाचे रिस्पॉन्सिबिलिटी हय एक व्हेरी इंटरेस्टिंग तो विजयन जो लावन धरलो विषय, अटेम्प्ट टू स्कॅमाच्या रिस्पॉन्सिबिलिटी. हो अटेम्प्ट टू स्कॅमच म्हणचो पडटलो. कारण आतां जेन्ना लिस्ट परत येतले तेन्ना बाबा कोण सिलेक्ट जातले ते पळोवचे पडटले. कारण बरे लोक आसतात न्ही, बरे हुशारे स्टुडंट आसतात, तांची हेतून वाट लागली आसतली ह्या प्रोसेसान. सो करप्ट सिस्टम जर आसा जाल्यार कळटली एकदम जातकच बाबा की नेमकें कितें जाल्लें तें. आनी कशें जालां तो मिनिस्टरय ना आतां, ज्या नांवान शंक मारतले तो मिनिस्टरय आतां ना. म्हणजे ते लोकूच आतां ना, सिस्टमच सगळी चेंज जाले आतां. सो मंत्री बदलला म्हणटकच आतां ते पळोवचें पडटलें हे कशे तरेन सरकार हँडल करता ते. हो जो विशय आसा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचो, जॉयल इज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग टॉपीक की सरकार स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या दृश्टींतल्यान रिक्रुटमेंट करपाक पळयता, पण ही रिक्रुटमेंट ओल्ड एडवर्टिजमेंट म्हणून कुशीक दवरपाक पळयता. वॉट डू यू थिंक अबाउट दीस? आनी त्याच बरोबर जे भुरगे ताजे उपरांत पास आउट जाल्यात तांकांय तुगेले की त्या वेळार ते पास आउट जाले नाशिल्ले म्हणून तांकांच परत संदी दिवया तांणी तेन्ना अप्लाय केल्ले अशें म्हणटा. सो इट्स अ व्हेरी इंटरेस्टिंग टॉपीक की सरकाराची भुमिका खंयची बरोबर की तांकांच घेवन परत अप्लाय करपा दिवप, एक्झाम दिवपा दिवप हांकां,
काय नवीन ज्या भुरगीं सिस्टमी भितर आयल्यात तांकांय चान्स मेळपा जाय. Pramod, if this entire process has to be restarted, if you suspect something there, there is no point in making it half and half. So there is no question there. So let it be fair enough, let us start all over again, तांकां chance दिवपाक जाय, हांकां chance दिवपाक जाय तशें जायना, because finally गोंयकारूच ते आनी कोणाक बरें आसा तांकां chance मेळपाकूच जाय. But for me, I feel that this has to go through the Staff Selection Commission and not to the old process. Because again, there is a huge question mark about our recruitment process, not only now, even beyond that. There are so many times there have been so-called alleged scams or cash for jobs and all of that has been happening, not this time only, it's been happening right throughout. So let us clean the system and start all over again through a process which is fairly transparent and which is fairly good for the state. Absolutely. So if these jobs are routed through the Staff Selection Commission, and we'll have clarity also that the fair people and selection has been done on merit. Absolutely. I think this is a very important point. थंयच्यान आमी मुखाल्लो विशय जो आतां सरकारान अप्रोप्रिएशन बिल पास केलें. लास्ट मिनीट हाडटा आनी सगळे कॉपीज दितात एडिशनल तुगेली बजेटरी हाज्यो त्यो म्हणून विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान इशू काडलो. बट पांडुरंग, चर्चाय जाली, कांय विशय मांडले विरोधकांनी, अप्रोप्रिएशन बील सरकारान पास केलें, सप्लिमेंटरी डिमांड्सूय आतां येतल्यो. जी चर्चा जाली ती पळयतकीर खरेंच ती अप्रोप्रिएशन बिलाक साजेशी जाली काय कितें? चर्चे बद्दल हे ना, पूण कितें आहा प्रमोद न्ही, हे जे अतिरिक्त बजेट मंजुरीचो जो हे आसता न्ही, तो एवरी इयर प्रत्येक सरकाराक ते करचेच पडटा. सो जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च हे 3 महिने असे असतात जेतून नवीन खरेदी करूंक मेळना किंवा नव्या कसल्याच गोष्टींचेर पयशे बेश्टे विनाकारण खर्च करूंक मेळना. पूण ह्या 3 महिन्यांत सगळ्या डिपार्टमेंटाकी आपली बिलां क्लियर करपाची आसता, जो बजेट आपल्याक अलॉट जाल्लो आसता तो म्हणपाचो आसता. सो तुजो हिस्ट्री जर ह्या काडून दर वर्साचो जर एक्सपेंडिचर काडून सरकार जर पळयलो न्ही, जाल्यार मार्च, एप्रील ते डिसेंबर हो जो आसता तो एक 900 कोटी, 1100 कोटी, 1200 कोटी हेतून आसता. जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च जर काडून जर पळयलो जाल्यार हो 1200 ते 2000 कोटी मेरेनचो खर्च दर म्हयन्याक येता आमकां. सो ते एप्रोप्रिएशन बील बी जे घेवप आसात ते इज अ फॉर्मेलिटी आनी ते करचेच पडटा, ना जाल्यार ते फायनान्शियल कांयच मॅनेज जावंक शकना. जॉयल, ताजो उपरांतचो इशू आहा तो CAG रिपोर्टाचो. हांवें अप्रोप्रिएशन बी इतल्याच खातीर म्हळें की CAG रिपोर्ट काल सरकारान रिवील केलो आनी तातूंत भितर कांय मेजर ऑब्जर्वेशन्स आसात. इफ यू कॅन थ्रो लायट्स ऑन दोज मेजर ऑब्जर्वेशन देन वी कॅन गो इन टू द डिटेल्स ऑफ इट. There are a couple of observations which have been made out of this CAG report. One positive, is in the CAG report is the state is successful in containing the fiscal deficit below 3% of GSDP. Yeah. Okay, during 2016 to 2020, and from 2020 to 2021. That's a big takeaway. It's able to contain that. But overall, there have been very red marks kind of thing in the government's report card. Especially the fiscal card. Outstanding debt is higher than the limit of 25% of state's economic output. That is huge. Third one is half of state debt is up for repayment in the next 7 years. The principal is coming up for repayment, yes. Okay, and that is coming to around 5,000 crores. In the next 7 years, we are supposed to pay 5,000 crores. Plus, we have to pay the interest. Interest, 10,000 okay. crores. Yes. That is the fourth thing. Off-budget fiscal borrowings. We to keep our fiscal borrowing in place, we have resorted to off-budget fiscal borrowing. That is again a worry, because that will again add up to our overall fiscal borrowing. Yes. The fifth part is in 2021 alone we have borrowed 789 crores. That's again a huge amount. Yeah. And the sixth part is borrowings have increased, but there's a 8% decline in revenue between 2020 to 2021. 8% decline in revenue. That includes our own GST collection, tax collection, which is dipped by 549 crore, and plus even the share of central taxes has gone down by 290 crores. So that tells you a kind of a very gloomy fiscal picture of the state. Yeah. Pandran, to your initial remarks, then we will go into the details.
नॉर्मली प्रमोद स्टेट दर वर्सा एक 2500 to 3000 crore लोन घेता. हय पूण 20-21 आमकां सगळ्यांक सिच्युएशन खबर आसा. इट वॉज कोवीड सिच्युएशन आनी टफ आशिल्ले टॅक्स कलेक्शन बीन GST म्हण किंवा कमर्शियल टॅक्स स्टेटीचो ह्या सगळ्याच बाबतींत सामकें टफ आशिल्लें आनी तेन्ना लोन खूब काडचें पडलां. ते लोन म्हाका दिसता त्या वर्साक 3900 crores कितले तरी हे आशिल्ले. हय आतां सो म्हणजे ड्युरींग कोवीड काळान हे संकट आयिल्ले त्या खातीर स्टेटीची आतां फायनान्शियल पोजिशन जी आसा ती मातशी शेकी आसा. पूण जर मायनींग एक फावट जर सुरू जायत सारकें वेवस्थीत जाल्यार म्हाका दिसता की परत स्टेट हेजेर येतली. पूण सद्याच्या परिस्थितीन आमचो लोनाचो आंकडो आहा तोय 30,000 कोटीच्या जवळ आज त्या हेटीन गेला. म्हणजे 26,000 crores फुडें गेला आंकडो तो. हय सो बिकॉज ऑफ कोवीड 2 वर्सांचे मार बसला पळय स्टेट गव्हर्मेंट एका ट्रेझरीक ताचो हो इफेक्ट आसा. आनी मायनींग बी सुरू जायत जाल्यार म्हाका दिसता की फुडल्या 2-3 वर्सांनी सिच्युएशन बरी जावं येता. पूण फाटल्या 2-3 म्हयन्यान जर आमी ते पळयलो कमर्शियल टॅक्स म्हटलो किंवा GST जर पळयलो दोनूय जर पळयले स्टेटीचो आनी सेंट्रलाचो जाल्यार दोनूय कडेन कलेक्शन वाडलेलें आसा. सो हो चेंजीस दिसपाक लागला. मे बी टुरिझम सिजन आसल्या कारणान आसूं येता तो. सो हो चेंजीस दिसपाक लागला. पूण स्टेट फायनान्शियल हेतून आसा ही खरी गजाल. आय थिंक दोन महत्वाचे मुद्दे आहेत. एक जे बॉरोईंग वाडला ते, दुसरें एज पर द FRBM Act 25% जे सिलींग आसा ते ब्रीच जाला. आय थिंक दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी थर्ड आय थिंक इम्पॉर्टंट पॉयंट जॉयल इज अबाउट प्रिन्सिपल रिपेमेंट along with the interest over the period of next 5 years, which is upward of 10,000 crores. I think these are very alarming things, and how CM manages this, because he's the finance minister also, is going to be a very tightrope thing. Yeah, Joel, don't you think these are the three major points? Yes, your because of the season म्हणून किंवा पोस्ट कोविड रिकवरी म्हणून ह्या इकॉनॉमीची रेव्हेन्यू वयर वता असो दिसता. बट vis-a-vis एक्सपेंडिचर एज वेल एज रिपेमेंट ऑफ लोन्स इंटरेस्ट हातूंत भितर खूब व्हडली तफावत आहा. The CAG report also mentions that some measures will have to be put in place to arrest this fiscal gap, which is this thing. Now, what are the measures? Either we have to look at increased revenue in terms of like देवाकडे मागचे पडटले मायनींग बेगीन सुरू जाल्यार पुरो म्हणून, आनीक टुरिजमाचेर आमचो मातसो वाडो जावचो म्हणून, आनी सो दॅट this revenue keeps us going. But mining सुरू जातले काय within the next 1 year, we don't know. Whether tourism will get us that kind of revenue to tide over this deficit, Which is very difficult. Very difficult to predict. So given this situation, which is very unpredictable, the only solution which the government can think of is get into drastic austerity measures, cut down on expenses, hold on to big projects, capital expenditure, capex ceiling करपाचें. तशें एक ड्रास्टीक मेजर केल्यारूच म्हाका दिसता कितें तरी चेंजीस जावंक शकता. न्यू प्रोजेक्ट म्हणटा ते प्रमाण त्यांनी घेवकूच ना. म्हणजे म्हाका दिसता एक 1.5 वर्सां पयलीं GSIDCन ठरयलें की नवे प्रोजेक्ट घेवप ना. सद्या हांच्या कडेन ब्रीज कांय ना. जे कितें सुरू आसा स्टेटीन ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या पयशांतल्यान, आनी जे कितें म्हणजे मोपा तो PPP, आतां कन्वेन्शन सेंटर जावपाचें आसा ते PPPचे. सो हांचे स्वताचें अशें कांय ना सद्या. हे आतां नॅशनल गेम जावपाची जाली जाल्यार सुद्दां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फंड अलॉट केल्लो आसा तातूंतल्यान कितें तरी करतले ते. सो प्रोजेक्ट म्हणटा ते हांच्या कडेन नवे सद्या कांयच ना. पण प्रत्येक खेपेक मांडराक जेन्ना रीण घेता तेन्ना सरकार थंय घालता की आमी रीण कॅपिटल एक्सपेंडिचराक घेता. एक्झॅक्टली. आतां पण आमगे रीण घेतात आनी आमी तातूंतलो म्हाका दिसना एक पयसो सुद्दां कॅपिटल एक्सपेंडिचराक मोडटात. आमी तो पगार घालपाक आनी आमगेलो रेग्युलर खर्चा खातीर मोडटात. तशें रिजन ते दाखोवप आसता. एक्चुअली हांकां पयशे कित्याक जाय आसतात पळय. सोशल स्किम्स कितले आसा आमचे, लाडली लक्ष्मी, गृह आधार, दयानंद सामाजीक सुरक्षा, दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना, कला सन्मान पेन्शन, हे जे सगळे स्किम्स आमचे सोशल आसा पळय ताचेरूच म्हयन्याक एक कितलेशेच शेकड्यांनी कोटीचो खर्च आसा. सो वर्साक 2,000 कोटी खर्च येता. लोन घेवन कांय गजाली सबसिडायज करप ज्यो ह्यो जनरली इकॉनॉमिक्सा भितर खंयच बसना. जनरल इकॉनॉमिक्सा भितर जर लोन घेता जाल्यार ते कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर तरी मॅक्झिमम वचपाक जाय पयशे सरकाराचे. ती गजाल आमची सरकार सद्याक करना. आनी ह्यो गजाली ज्यो आमी सबसिडायज केल्यात किंवा स्किमी आसात तांकां फायनान्स करपा खातीर आमगेली लोन घेवप चल्ल्या सद्या, विच इज इन अ लॉंग टर्म नॉट अ सस्टेनेबल थिंग. सन काडून फेस्त करपाचें नॉट अ व्हेरी सस्टेनेबल थिंग. जाका लागून म्हाका दिसता फेस्त करपाचें CAGच्या रिपोर्टा भितर सुद्दां ह्यो गजाली आतां रिफ्लेक्ट जावपाक लागल्यात, इतल्या ग्लॅरिंगली जावपाक लागल्यात. जॉयल, ताजो मुखाल्लो जो इशू आहा तो व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू, तो म्हळ्यार सावंड रिस्ट्रिक्शनाचो, जाचेर आज प्रश्न आयलो. चर्चा आयकली. वॉट इज युअर टेक अवे फ्रॉम दॅट डिस्कशन?
See, whatever the discussion is, Pramod, one thing we have to admit that sound restrictionाचेर आमचो सिस्टम कसोच चलोवंक शकत ना. हितून भितर आमी सिद्ध जाले हितून भितर आमकां कित्याक द हायकोर्ट हॅज कम व्हेरी हार्ड ऑन ऑथॉरिटीज, completely going off tangent, completely not heeding to its directives. आणि अशें आमकां दिसलें की गव्हर्मेंटाच्या ऑथॉरिटीजांचे भितर हें आसा म्हणून थिंगा डिसकॉर्डिनेशन कस्किसांव आसा. सो तितून भितर कितलें आमी डिस्कशन केलें जाल्यार फायनली इट इज नॉट गोइंग टू मॅटेरियलायज बिकॉज देर इज नो इंटेंट and there is no system in place. The Pollution Control Board is saying that they have been reporting these cases to the police. Police is saying that they have not got any complaints from the Pollution Control Board. Pollution Control Board is saying that it has got a mechanism to monitor sound, whereas there is nothing happening on the ground. So basically it's all going round and round, and we have to admit that आमी इतल्याचेरूच म्हणजे आमचे असं जाता. आणि हे जे म्हणतात की डिस्टिंक्शन आमचे लोकल रिक्वायरमेंट्स ती मागीर काजरा खातीर आसूं किंवा लोकल इव्हेंट्सा खातीर आसूं, विजा विजी व्हडले व्हडले स्पीकर घालून लावड म्युजीक जे आतां आमगेले बीच एरिये भितर प्ले करतात ते हे डिस्टिंक्शन करपाक सुद्दां आमचे कडेन आज कसलेच मेकॅनिझम ना. आमी फक्त फेस्टिव्ह सिजना पुरते एक नोटिफिकेशन काडटात आणि ती रिलॅक्सेशन दितात. ती तसली तरी आमी डिफरन्शिएशन केले जाल्यार देखून बरोच कॉम्प्लिकेशन जातलें. कित्याक फायनली सी साऊंड वायलेशन इज अ वायलेशन. नाव इंटरेस्टिंग पार्ट आय विल टेल यू इज the police have gone on record, the police bosses at least in North Goa, they have gone on record saying that we will act only if there is a control room complaint. You lodge a complaint at the control room and they are going to act on it. I think this is bizarre because for a police to ignore a violation, even if they see it, तू कितें म्हणटा की पुलीस स्टेशना सायडीन सुद्दां जर मोठ्यान चल्ला कंट्रोल रूमास फोन आयल्यार ताजेर एक्शन घेतले. I mean, how can you accept it? I mean, this is ridiculous because a law protector is telling you that you are supposed to be vigilant and crack down. Yeah, I'll give you an example. That means if थिंगा एक तर समज एक क्रायम जाली, कसलीच क्रायम जाली, तुका ती पुलिसान येवन आनी कंप्लेन कर, तेन्नाच तू कॉग्निशन घेतलो. Otherwise you are not interested in that crime. Is it so? I mean, does it work like that? ह्या हाजेर कितें दिसता कारण डिस्कशन जालें बट अल्टिमेटली थंय ते हायकोर्टाची ऑर्डर म्हणून सांगले, सेंट्रल एक्ट म्हणून सांगलो, सगळ्यो गजाली सांगल्यो. बट आज दिसता म्हाका प्रत्येकाची कन्सर्न आशिल्ली ती आमचे लोकल इव्हेंट्स विजवीज हे ट्युरिस्ट रिलेटेड इव्हेंट्स जे आसात जंय व्हडले व्हडल्यान ती सगळी कॉम्पिटिशन चालू जातात की तो मोठ्यान वाजयता काय आपूण मोठ्यान वाजयता. बरोबर. हे डिस्टिंक्शन जावचें आनी त्या प्रमाणे एक्शन जावची म्हूण चर्चा आयकून तुका कितें दिसलें? विशय बरो हाडलो ऑपोजिशनांनी, विजय आनी युरी उलयले बी तेजेर. बट प्रॉब्लेम असो आशिल्लो की निलेश काब्राल जाप घेवनूच आयल्लो, तयार करून आयल्लो तो आपूण कितें सांगपाक जाय तें. सो तांणी ज्यो कांय गजाली मांडल्या त्यो गोंया खातीर खूब म्हणजे गोंयची न्ही आमची रचना जी आसा आनी गोंयची सांस्कृतीक आमची दायज जी आसा ते खूब वेगळे आसा. म्हणजे बाकीच्या राज्यां परस गोंयान ऑक्टोबराच्यान नोव्हेंबराच्यान सुरू जातात ते मे म्हयन्या मेरेन खंय ना खंय जात्रा एक ना एक आसतात. एक 350 सुमारच्या क्रॉस जात्रा आमच्या कडेन जाता, नाटकां जातात. सो खंय ना खंय खंयच्या तरी देवळान खंयच्या तरी हेतून चर्चीन फेस्त म्हणून कितें ना चालू आसता आमच्या कडेन ह्या 5-6 म्हयन्या लावड स्पीकर चालू आसता ह्या 5-6 म्हयन्या भितर. आनी उरलो प्रश्न आतां कोस्टल बेल्टांतलो. कोस्टल बेल्टांतलो होच टुरिजम हे कोइन्सिडन्स कितें की होच आमचो टुरिजम सिजन आनी होच आमचो जात्रांचो, लग्नांचो आनी फेस्तांचो सिजन. दोनूय गजाली वांगडा येता ऑक्टोबर ते मार्च मे मेरेन. सो म्हाका दिसता की निलेश काब्रालान एक जी गजाल सांगल्या की गोंयांतल्यो जात्रा, फेस्त ह्यो ज्यो गजाली आसात हेका परमिशन 12 मेरेन मेळची म्हणून आपूण केंद्रा कडेन प्रयत्न चल्ल्या पळय, ही खरी म्हळ्यार आवश्यक आहा गजाल. तेतून आनी काय हें आसपाक जायना भितर, दोन मतां वेगळीं मतां आसपाक जायना. आतां फक्त एकूच विशय आसा की तेका कोर्ट एलाव करतलो काय कितें. कारण ह्या हितून कोर्ट कायदो क्लियर आणि कोर्ट जर ना जाल्यार सिस्टमीचेर आमचो विश्वास लोकांचो नाच. कारण कितें जाता ते पयलीं आमी बीच धुमशान चल्ला हांगा बार्देस आनी पेडण्या कोस्टल बेल्टान अक्षरशः धुमशान चल्ला. हो एग्जामीचो एक पिरियड आसता, हो डिसेंबरान एक फर्स्ट जाता टर्म आनी मार्च एप्रिलान सेकंड. ह्याच काळान हे जे लोक करतात ताका हितून दोन कोस्टल बेल्टांनी बार्देस स्पेशली आनी पेडणे. हांव साश्टीन किंवा काणकोणचो चड ना
पूण ह्या 2 बेल्टांनी तर हिसपाच्या भायर हे आसा आनी हेका तपासपाक हेजेर आणि कंट्रोल जॉयल थंय तर अशी परिस्थिती जाल्ली की कंट्रोल रुमा फोन केल्यार सुद्धा काय कारवाय जायनाशिल्ली. फाटल्या इतल्याचेर पाविल्ले. तुजे डेप्युटीन सांगले हांवें की एका अंजून पुलीस स्टेशनाच्या एरियेनूच 1430 कितले कॉल आयल्या आनी तेंच्यांनी फक्त 2 FIR केल्ले. सो ही आमची सिस्टम. सो कोर्ट आमकां जे कितें करता पळय ती कोर्टाची गरज आहा आमकां. तरी सुद्दां गोंयांतलो जे निलेश काब्रालान सांगलां की फेस्त जात्रा हे distinction जावचें. आनी लग्ना बिग्ना जे कितें आसात. What I am saying is, we as a tourist state, I think there should be some kind of a mechanism to work out, because 10 o'clock I think is not practical in the current At scenario. the same time it should not be overdone. Overdone. Yeah. हांव इतल्याचेर आमचा वेळ सारको सोंपला. म्हाका समप करपाचो टायम उरिल्लो ना. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.